हाचा दीस सान जोस दे आरियल आनी नेसा हांगा दोन धार्मीक स्थळांची तोडफोड जाल्ली. गांवांतलो धार्मीक एकचार इबाडचो ह्या हेताने कर्तूप केल्ले असो थळाव्यांक दुबाव आसा. एका स्थळांतल्यो मुर्ती तुटल्यात जाल्यार दुसऱ्या स्थळांतल्यो वस्तू जळामळा उडयल्यात. हे घडणुकेची पुलिशेंत कागा नोंदयला. पुलीस तपास चालू आसा. ती आमी कॉम्युनल हार्मोनी आहा ती डिस्टर्ब जावपाची. कित्याक आयज आर्यल आतां चोवपाक गेल्यार चडशे आतां लोक डिफरंट रिलीजन आहा, जावं हिंदू, क्रिश्चियन, मुस्लीम, सगळे कॉम्युनल हार्मोनी सगळे बरे आसा. एक बस एक बरें 2006-2007 जातले आमी तेन्ना बरो व्हडलेशें जातालो, गांव गांवांनी पुलीस पडटाले. पूण आयज आमचे हांव सावंत जेजे, आमचे गांवचें नांव सावंत जेजे आर्यल आनी हो आमगे पात्रोन. आनी आयज होच ताणें डॅमेज केला, प्लस दुसरे कडेन बेटनी कॉन्वेंटा सायरीच्यान आमगे सायबीण इमाजी आसले त्योय काडून सोडून भायर मारले. हांव मागता आमगे जे कोण केले ते आमगे ते लोक सगळ्या एकवटान रावले, तो एकवट डिस्टर्ब करनाकाय. कम्युनल हार्मोनी आसती आमगे गांवां स्वता कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करूं सोदनाकाय. आनी हांव समज वो आम कोण पुलिसान आम ऑलरेडी सरपंच सांगला कंप्लेन केला, हांव रिटर्न कंप्लेन दितले. आनी कोण मेळटा जाल्यार तांकां तुमी कडक आसला पळय जाय. कित्याक लागून हे भाशेन जालें जाल्यार फाल्यां आमगे अशें गांवांत जो पीस आसा तो पिड्यार जातलो. तुमची सीसीटीव्ही बी चलता? सीसीटीव्ही ऑलरेडी घायलो, पण प्रॉब्लेम कितें जाला तें मातशें डॅमेज जाली आनी आमकां एप्रुवलूय दिवंक मेळो ना व्हिडियोचें बी. सो आमी आतां परत फॉलोअप करतले आनी सीसीटीव्ही बसयता. परत ना ऑलरेडी बसयला, पण रजिस्टर करपाक आमी कोणाकय परमिशन जाय ती घेतले आनी रोकडे आमी चालू करतले.